क्रिस्तताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, वचात सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात. ह्या आयतारा शिक्षणीक प्रेशितायक भेटयल्लो आयतार. शिक्षणा वरवीं मनीस मनशाळ जाता. आयच्या आयतारा आमी शांतीची वाट पेटयता. आमकां शांती मागुया. हो आयतार तयारेचो आयतार. खरी शांती फकत देव दिता. देव आपल्या पुताक ताणें धाडलो शांतीचो कुंवर कसो. आनीक शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, शांती करूंक वावुरता तांकां देव आपलीं भुरगीं म्हणटलो. वचात सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात. ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता आसतना कोणाच्यान सर्वेस्पराचो मारोग तयार करूंक जाता? सर्वेस्पराचें उतर फावो जाल्ल्या मनशांनीच. सर्वेस्पराचें उतर बारूक प्रवाद्याक फावो जालें. आयच्या पयल्या वाचपान बारूक प्रवादी देवाचें उतर फावो जालां तें आपल्या काळाच्या लोकांक दिता. 6व्या शेंकड्यांत जायते जाण जेरुजालेमाच्या पुनर्स्थापनेची रिस्टोरेशनाची वाट पळोवन आसले. बारूक प्रवादी निराशी जाल्ल्यांक एक आव्हान दिता. तांणी आपल्या दुखाची आनी निराशीपणाची चाल सोडून आनंदाचें आवरण घालूंक तांकां आपयता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, बावतिजमा वरवीं आमी सगलीं क्रिस्ताक नेसल्यांत म्हूण आमकां उगडास आमकां करूंक जाय. ताचो उजवाड आमकां फावो जाला आनी बारूक प्रवाद्या भाशेन आमी ताची म्हूण आमी आमकांच जागोवंक जाय. शुभ वर्तमान परगट करता आसतना सांत पावलू फिलिपकारांक बरोवन अशें म्हणटा, हांव तुमचे पासत प्रार्थना करता तितले फावटी कुशालकायेन करता. आमी प्रार्थना करता तेन्ना कुशालकायेन करुया. जायते फावटी पिरगून आमी करता. आवय बापूय फोर्स करता म्हूण आमी करता. दुसऱ्यांक दाखोवंक आमी करता. देवाचेर पातयेवन आमी आमची मागणी करुया. भगिवंत पावलू फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा, शुभ वर्तमान हांव परगट करता तेन्ना तुमचो आदार, तुमचो सहकार तुमी म्हाका फावो केलो म्हूण हांव तुमचे पासत देवाक दिन वाचतां. आयच्या शुभ वर्तमानान ओरोण्यांत एक ताळो बोबाड मारतालो. सर्वेस्पराचो मारोग नीट करात. हो ताळो आयज आमकां आमच्या इगोजेनी विगाराचो कसो फावो जाता. मोठवाशांचो, लौकिकांचो. आमच्या फामिलींनी हो ताळो शापाय शामायचो, आवय बापायचो, हेरां दुसऱ्या गोच्या सांद्यांचो. आमच्या समुदायान, आमच्या समाजान हो ताळो विंचून काडलेल्यांचो. बऱ्या कामाक आमी आळकोळ जावची न्हय. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवाचें राज आमचे वरवीं वाडूं आनीक चडूं. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात. आमी देवाचीं भुरगीं कशीं आमच्या सांगाता देव आसा. भगिवंत फ्रांसीस सावियरान हें सजमून घेतलें. सर्वेस्पराचो मारोग तयार केलो, बरवासो दिलो, शांती वांटली. आमी तशेंच करुया. शिक्षणाचे प्रेशितायेक भेटयल्ल्या ह्या आयतारा म्हाका आमच्या मालगोड्यांचो एक म्हणणी उगडास येता. शिकून ब्रूत जायनाका.
आनीक आमचे मदें जायतीं जाणां आसा तीं म्हणटलीं फादर आमकां शिकोवप ना, आमी नोकलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, खरी जाणवाय, शाणेपण, बूद येता ती देवातावन. आनी ह्या पासत जेजून आपल्या शिसांक आनीक आमकां म्हटलें, हांव तुमकां अनाथ सांडिना, हांव तुमकां पवित्र आत्मो दितलो. Education should not just make us wise and intelligent, it should give us a character. While the world teaches you to seek power, let the word of God help you to empower. हेंच बागिबोन फ्रांसीस सावियरान केलें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमचे मदें 4 भाशेचे मनीस आसात. देवाचें उतर आयकोता ते, देवाचें उतर आयकोता आनीक पाळटा ते, देवाचें उतर आयकोता, पाळटा आनीक प्रामाणीकपणान वाडटा ते, देवाचें उतर आयकोता, पाळटा, प्रामाणीकपणान वाडटा आनीक दुसऱ्यांक ते फावो कोत्ता. गालास्कारांक बरोवन सा पावलो म्हणटा, तांच्या फळां वरवीं तीं देवाची म्हूण ओळखूंक पावतलीं. क्रिस्ताताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी खंयच्या तरेचे मनीस? पयल्या वाचपान आमकां मेळटा प्रामाणीकपणा वरवीं शांती आनीक भोक्तीपणा वरवीं नांवरूप देव आमकां सदांकाल दितलो. आमी शांती मागुया, शांतीची मनशां जावुया, देवाचें राज बांदून हाडुया. वचात, सर्वेस्पराचो मारूग तयार करात.